देव बरं दिसती भुरग्यांनो, तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो योगकार। आयज काल आमी मोबायलाचो इतलो वापर करतात, आमी व्हॉट्सॲपाचेर असतात, आमी मेली धाडटात आनी ताका लागून आमी चीट बरोवपाक विसरल्यात। एका काळार आमी पोस्टमॅनाची वाट पळयत रावताली, पोस्टमॅन लेटर घेवन येतलो म्हणून आमी गेटीचेर उबी रावताली। पूण आज काल आमी मोबायलाक पळयत बसतात, व्हॉट्सॲप मेसेज येतली आनी आमी रिप्लाय करतली म्हणून। पूण भुरग्यांनो, जी चीट बरोवपाक तुमी जी क्रिएटिव्हिटी तुमची ती दाखयतात, ती तुमकां मेल किंवा व्हॉट्सॲप करता आसतना तितली दिश्टी पडून येना। तर आयज आमी चिटे विशीं थोडे भोव जाणून घेवया। तुमच्या पाठ्यपुस्तकात एक पाठ आसा असोच इश्टाक चीट। आतां भुरग्यांनो, आमकां दोन प्रकारच्यो चिट्यो पळोवपाक मेळटात। एक घरगुती चीट जी आमी इश्टाक, आमच्या आवय बापायक किंवा घरच्याक बरयतात, आनी दुसरी वेव्हारीक चीट जाका आमी फॉर्मल लेटर अशें म्हणटात। तर आयज आमी घरगुती चीट कशी आसता ती पळोवया। आतां जी घरगुती चीट आसता ती चड करून आमी म्हायती दिवपाक बरयतात। आमकां जर कितें सांगपाचें आसा कोणाकूय जाल्यार आमी ती चीट धाडटात। आमकां जर आमच्या वाडदिसाक आमंत्रण दिवपाक जाय किंवा आनी कसलें आमंत्रण दिवपाचें आसा जाल्यार आमी चीट धाडटात। आमचे सुखा दुखाचे अनुभव सांगपाक, एक्सपिरियन्स सांगपाक, जशें काय आज हांव खूब खोशी आसा, म्हाका पयलें इनाम मेळ्ळें, आयज हांव मातसो दुखी आसा कारण म्हजो पेटो मातसो बरो ना, अशें सांगपाकूय आमी चिटेचो वापर केल्यार जाता। किंवा खबर घेवपाक, आमचो इश्ट कसो आसा, खूब दीस मेळुना, ह्या दिसांनी आमी कोवीड चल्ला खबर आसा न्ही, तर तुमी तुमच्या इश्टाची खबर घेवपाक जाय। तुमी सगळे जाण आपआपल्या घरा आसात, तर तुमी व्हॉट्सॲप करता आसतली किंवा झूम मिटाचेर एकामेकाक मेळटा आसतली, पूण चिटूय बरोवन पळयात। चीट बरोवपाक एक वेगळीच उमेद येता, उमेद आसता। तर आयज आमी जे चिटेचे स्वरूप आसा, इनफॉर्मल जे लेटर आसा ते पळोवया, आनी ते तुमच्या पाठ्यपुस्तकांत आसा इश्टाक चीट। तर तुमकां हांगा स्क्रिनाचेर ताजो चिटयेचो नमुनो दिश्टी पडटलो। हांवें म्हजो नामो किंवा पत्तो घाल्लो आसा। आतां हो पत्तो नामो आसा तो तुमी खंयच्याय वटेन घाल्यार जाता, दाव्या किंवा उजवे वटेन बरयल्यार जाता, तुमचें नांव आनी तुमी खंय रावतात आनी तारीख। तशेंच हांवें तीन पॅरेग्राफांनी ही चीट बरयल्ली आसा। पयल्या पॅरेग्राफांत हांव बरयतलें म्हज्या इश्टाची हांव खबर घेतलें, तूं कशें आसा, कितें करता। दुसऱ्या पॅरेग्राफांत हांव बरयतलें की हांवें चीट कित्याक लागून बरयल्या, कारण म्हाका म्हज्या इश्टाक म्हजे आमगेर आपोवपाक जाय जाल्यार कारण केन्ना यो, कितल्याक यो। आनी जो निमाणो पॅरेग्राफ आसा तातूंत हांव आमी इश्टाक इश्टिणीक सांगता की हांव तुजी वाट पळयतलें, तुजी आवय बापूय कशी आसात, ताजे घरच्याची सगळ्याची खबर घेतलें, आनी सकयल बरयतलें तुजेच, म्हणजे सकयल हांवें म्हजें नांव घाल्लें आसा। आनी जो एनवलप आसता ताचेर हांव कोणाचो पत्तो घालतलें, म्हजो न्हय, म्हजो घाल्यार चीट म्हाकाच पावतली। तर हांव ज्या इश्टाक, म्हज्या इश्टाक बरयता किंवा इश्टिणीक बरयता, हांव ताजो पत्तो थंय घालतलें। सेवेक हांवें कोणाक चीट बरयल्या, प्रिया आंबे आले गोंय। तर अशे तरेन हांगा स्क्रिनाचेर तुमकां दिसला आसतलो फॉर्मेट कसो आसता तो सारको पळोवन घेयात, आनी तुमचे पुस्तकार हो फॉर्मेट आसा, हो नमुनो दिल्लो आसा तो पळयात। तर आतां आमी इश्टाक चीट तुमच्या पाठ्य पुस्तकांतलो हो पाठ करुया। आतां ही चीट प्रशांत बरयता विवेकाक। हाजे आदी विवेकान ताका आनी एक चीट बरयल्ली की तूं म्हज्या वाडदिसाक यो, आनी त्या वाडदिसाक प्रशांत पावना म्हणून मातसो विवेक बेजार आसता। तर ह्या चिटेंत प्रशांत म्हणटा, अरे विवेक तूं म्हजेर बेजार जालो आसतलो, रागार जालो आसतलो, पूण रागार जायनाका। तुवें तुज्या चिटेंत म्हळां की रमेश काकान तुका 100 रुपया दिल्यात, आतां तुमकां 100 रुपया खूब कमी दिसतले न्ही, पूण तेन्नाच्या पयलींच्या काळांत 100 रुपया खूब मोल आशिल्लें। आतां तो म्हणटा की रमेश काकान तुका 100 रुपया दिल्यात, आतां हे 100 रुपया तूं वाट लायनाका, एक काम कर, हे पयशे भर आनी संचयिका बँकेत घाल,
आता संचयिका म्हळ्यार कितें? संचयिका म्हळ्यार भुरग्याची बँक. तो म्हणटा की उण्यात उणें कमीत कमी मिनिमम तातूंत 50 पैसे घालून खातें उगडूं येता. खातें म्हणजे बँकेंत अकाउंट उगडपाक मेळटा. आनी तूं जाणा की हांव ह्या बँकेचो संचयिकेचो मुखेली आसा. तो म्हणटा की आमी जर अशें बचत केले, बँकेंत आमच्या अकाउंटार जर पैशे घाले, वाट लायनासतना जे 100 रुपया दिल्यात ते, जाल्यार त्या पैशाचेर तुका कळंतर मेळटले. कळंतर म्हणजे तुमी जे सेविंग्स आसा ताजेर तुमकां इंट्रस्ट मेळटलो, तुजे पैशात थोडोसो थोडीशी वाड जातली. तशेंच तुका जाय तेन्ना हे पैशे काडपाक मेळटले. समज तुज्या आई बाबाचो वाडदीस आसा, तुज्या तुका इश्टाक कितें दिवपाक जाय जाल्यार तुका कोणाक विचारपाची गरज ना. तर गरज आसा तेन्ना तुका ते पैशे काडपाक मेळटले. भुरग्यांनो, तुमी मिलियर दवरता आसतली न्ही घरान, आनी तातूंत तुमी कॉइन्स घालतात, पैशे घालून दवरतात, आनी जेन्ना तुमी एकदम तो उगडटात तुमकां एकदम पैशे ते दिश्टी पडटात, तुमकां कितेंय घेवपाक मेळटा तातूंत. तर हांगा प्रशांत विवेकाक एक बरी देख दिता. तो कितें सांगता की पैशे पैशाची बचत कर. तो ताका सांगना की चल आमी आयस्क्रीम खावन येवया, आमी पिझ्झा खावपाक या, अशें तो ताका म्हणना. तर हो एक बरो इश्ट जावन आसा प्रशांत, बरो इश्ट जावन आसा. तो ताका बरी गजाल सांगता. तो म्हणटा की आमी मुयेची देख घेवंक जाय. आतां ह्या दिसांनी पावसाच्या आदी गरमी जेन्ना स्टार्ट जाता तेन्ना मुयो खूब येतात न्ही, आनी ते एका लायनीन वता आसतना, ओळीन वता आसतना तुमी पळयतात. आतां ह्यो मुयो अशे तरेन कित्याक वतात? ती इतली हुशार आसतात, आमच्या परसय हुशार म्हळ्यार जाता, ती पावसाळ्या खातीर पुरुमेद करतात, स्टोर करून दवरतात की पावसांत तांकां भायर वचूंक मेळचें ना. त्या खातीर ती आपलें जेवण तोंडांत घेवन एका लायनीन वतना तुमकां दिश्टी पडटा न्हय, आनी थंय तुमी साखर घालतात इल्लीशी, तर ही सगळी जेवण स्टोर करून दवरतात. तो म्हणटा की इल्लीशी मूय ती, पूण आमकां कितली व्हडली देख दिता की आमी पैशाची बचत करपाक जाय. तर भुरग्यांनो, अशे तरेन आमी पैशाची बचत करूंक शिकपाक जाय. हीच देख प्रशांत विवेकाक दिता. तो फुडें म्हणटा की आमी जर अशी बचत केली जाल्यार आमकां बचतीची संवय लागता, आनी आमकां जेन्ना खऱ्यांनीच गरज आसता तेन्ना आमकां पैशे काडपाक मेळटा. तर अशे तरेन भुरग्यांनो प्रशांत विवेकाक एक बरी देख दिता. आनी निमाणे कडेन तो म्हणटा की आपूण तुज्या जापेची वाट पळयता, आनी आस बाळगिता की तूं बेगिनात बेगीन बँकेत, संचयिके बँकेत आपले खाते उगडटलो. तर आतां हांवूय बी तुमकां एक काम दितले, तुमी अशेच तरेन तुमच्या इश्टाक किंवा इश्टिणीक अशेच तरेन तुमगेर तुमच्या वाडदिसाक, जल्मदिसाक आमंत्रण दिवपी एक चीट बरोवची. तुमकां बरोवपाची संवय लागतली. आनी तुमकां हांवें पयलींच हांगा फॉर्मेट नमुनो दाखयल्ले आसा, दोन तरेचे नमुने तुमच्या पुस्तकांतलो, त्या भायर म्हजो हांगा तुमकां स्क्रिनार दिश्टी पडला. त्या खातीर भुरग्यांनो हो पाठ सारको वाचात, आनी मागीर तुमी एक चीट बरयात तुमच्या इश्टाक. देव बरें करूं, घरा रावात, सुरक्षीत रावात.